Celebrations of the Feast of Our Lady of Valankani in Madhavada, Kalangut went awry on Friday evening when a local one, Joki Rodriguez, went violent, damaging sound equipment and a laptop. Kalangut police charged the spot and booked a case against Rodriguez. Organizers of the celebration said the incident caused them a loss to the tune of nearly Rs 20,000. The reasons for the attack are still unknown. Let them also give their statement as well. Bayan చూడడం చూడాలి Felix Today is the occasion of our feast, and on a feast day, one guy named Joaquim Rodriguez came over here all of a sudden when our boys, our local boys, normally every year play music and celebrate the feast over here at this under the oak tree, under the banyan tree, say more than 20 to 30 years. So now all of a sudden this guy, he's been a criminal. Okay, he has cases against him also, and he came all of a sudden with a chopper and started swinging on people. He's broke speakers also. He's broke his speakers. माझ्या टिंगासोर दोन स्पीकर आले आणि एक एम्प आलो, एक मिक्सर आलो, फ्रेंडाचे दोन लॅपटॉप आले, एक स्पीकरान तलवार मारले आणि स्पीकर फोडला आणि दुसरा स्पीकर हाला उडयला आणि माझो पळय एम्प आल्लो व्हडलो एम्प, तो एम्प वयर उडयला आणि जमनीर मारला आणि पळय आणि हे आहले पळय मिक्सर मारलो, तो मिक्सरय फोडला आणि एक लॅपटॉपाचेर कोयतो मारून सगळें फोडलां आणि कंप्लेंट रजिस्टर केल्या. नाव त्याचे जोकी रॉड्रिगीज. आमचे उमेद बोवालो थिंगा सडनली येयलो तो आनी नायफ घेवन डायरेक्ट गोमटेर मारपाचो आहलो, चुकयली हांवें आनी सायडीक रावलो. तो सगळ्यांक मारपाक गेलो फुडें सगळ्या भुरग्यांक आमच्या. इंजर्ड कोण ना, मातशें चुकलो तो भुरगो थिंगासर आनी बाटल्यो बिटल्यो फोडल्या थिंगासर आनी म्हणटा तो माड्ड्यार म्हणटा प्रोस्टिट्यूशन म्हणटा चड जाल्या म्हणटा. आमचे माड्ड्याले भुरगे खंय कोणूच ना. ह्यो आमकां येवन भुरगे आमचे म्हणटा वर्साक एकदां फेस्त करता. हे म्हणटा हे सामकें न्हू कोयते घेवन मारपाक. आमी वर्सा नियरली 20 years 30 years आमी म्युजीक वाजयता. अहें आमकां केन्ना जावन दीस इज द फर्स्ट टायम दिस हॅपन इन गोवा, इन कलंगूट. आतां तो तर इतलो तरी होर आहा जाल्यार भायले आतां भायले कलंगूट बीच जाणा तुमी कोल्लो पळय तो कलंगूट बीच कितले जाण येता पळय ते. आतां इतले जाण कलंगूट बीचार प्रोस्टिट्यूशन चलता, इजडे आसता, सगळे आसता. तेंकां कित्याक रुमा आतां कलंगूटान कितले जाणांनी रुमांक गेल्ल्या ते आतां कितले जाणांक भायल्यांनी चेडवांक वाडटा. तेंकां आतां भायल्यान चेडवांक वाडटा. तेंकां कित्याक धरिना? आमच्या गोंयकारांक कित्याक हें करता? कित्याक गोंयकारांक? आमी आमच्या एमएलएकूय हाडलेलो, एमएलए येवन गेला मायकल लोबो आनी तेणें आमकां जायतो आदार दिला आनी PI येयलो आनी आमचो PI येयलो आनी PIन आमकां जायतो हेल्प केला. तेका सोडूंक फाना तेका हे केला. थँक्यू. अननेसेसरी आमी बरे एन्जॉय करताले हिंगासर आनी कोणाकूच कांय ट्रबल दिनासले. ह्यो तिकडे सोडून येयलो, चॉपर घेवन येयलो आनी आमी केन्ना डिसायडूच करूंक नासले कोण हिंगासर आमकां अटॅक करतलो म्हणून. 7-8 जाणांचेर आमच्या फ्रेंडाचेर चॉपर मारलो आनी आमचे सगळे भुरगे भिवन धांवंक लागले आनी मागीर थिंगासर येवन तेणें लॅपटॉप फोडलो, स्पीकर फोडले, सगळें फोडलें. येदो व्हडलो चॉपर आमी लायफान केन्नाच पळोवंक ना. तुमकां पळय आमचें हें आहा म्युजीक घाल्लेली आमी, ती आमची लँडलॉर्ड. ते आतां आमकां कोणी आमचे फादर बाते हे करतले, आमचो पाय बाते हे करतले, डॅडी बा उणी तेका जातली 40 years तरी. आनी येन आमकां हांगासर आमी परमिशन घेतला तेजे आमी वाजयता म्हणून थिंगासर कित्याक एकूच दीस फेस्ताक आनी तेन आमकां सांगलें तुमी वाजोवया, प्रॉब्लम ना. गोठो करतात हे भुरगे हांगासर नातालांकूय गोठो करतात
आणि कॉम्पिटिशनांनी पार्ट घेतात नातालाचे गोठ्याचे आणि फेस्ताक आणि न्यू इयराकूय म्युजीक लायतात आणि एन्जॉय करतात, नाचतात बिसतात. म्हाका कांय प्रॉब्लेम ना, ते आमचेच भुरगे ते.